देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक मोगाल भुरग्यांनो. हो आयचो पाठ सुरू करचे आदीं आमी आमचें मागणें बापाक उबारुया. मोगाल बापा, आमी तुका दिनवासतां ह्या आयच्या दिसा पासत कोविड-19 हे पिडेक लागून आमी आमच्या दर आयताराच्या दोतोनीक वचूंक शकना. पूण तरी आसतना कसलेय परिस्थितीन आसून सुद्दां आमी तुजी वळख ह्या माध्यमांतल्यान घेता. हो आयचो पाठ जो आमी पळयतले तो आमी बरे भाशेन समजून आनी आमच्या जिवितांत तूं आसाय आनी आमचो खूब मोग करताय हें वळखूंक आमकां आदार दी बापा. हें आमी मागतां सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आमी आतां एक चलचित्र पळोवया. हाचे वरवीं आमी पळयता भुरगीं खुणां करून बापाक वाखाणटां आनी आर्गां दिता. आमी जण एकलीं खुणां वरवीं बापाक आर्गां दिवया आनी वाखाणुया. Your holy name, I worship your holy name. I worship your holy आयज आमी जो पाठ पळयतले तो आमच्या तिरावणी संस्काराच्या भुरग्यांच्या 7व्या पुस्तकांतलो पयलो पाठ, खुणां आमच्या जिवितांत. आनी हाचो हेतू जावन आसा खुणां उदेशीं पयस आसलेलो देव आमकां लागीं जाता आनी संस्काराच्यो मुखेल खुणांची उक्तावणी. खुणां म्हणजे कितें? खुणां म्हणजे एक वस्त, एक घडणी, एक आमची कोरणी जी दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा आनी दिसनासलेले वस्तूची आमकां खबर वो माहिती दिता. आतां आमी कांय मार्गार दिसतात तसल्यो खुणां वो ट्रॅफिक सायन्स पळोवया. ही कसली खुणां? इट इज टर्न लेफ्ट वो दावे वाटेन वचप. ही दुसरी खुणां पळोवया. ही कसली? नो हॉर्न वो आवाज करचो न्हय. आतां ही कसली खुणां? स्कूल अहेड वो फुडें इस्कॉल आसा, सवकास चलोवचें. नेक्स्ट ही कसली खुणां? यू टर्न वॉल्त. ही कसली खुणां? स्पीड ब्रेकर. ही खुणां आमकां सांगता हॉस्पिटल आसा. ह्यो सगल्यो खुणां आमी मार्गार पळयतले. हांव ड्रायव्हिंग लायसन्साचें टेस्ट घेना जाल्यार ह्या खुणांचो फायदो कसलो काय? जायत्या उतरांनी सांगतलें आसलें तें एके खुणे वयल्यान सांगूंक जाता. कोणाच्यानूय त्यो खुणां सांगूंक जातात. आतां फुडें वचुया. हाचें नांव एलेक्स. ताका पळयतच तुमकां कितें दिसता? तो खूब खुशाल आसा. ही ताची व्हडली भयण. तिका पळोवन कितें दिसता? होय, ती रागार आसा. आनी हो ताचो सपुर्लो धाकटो भाव. तो
दुखी आसा. आमचें हांसप, आमचें रडप, काळें तोंड करप हाचे वरवीं आमकां कितें भोगता तें भायल्यान आमी दाखयता आनी हाका आमी खुणा म्हणटा. खुणा आमच्या जिवितान एकदम गरजेच्यो. एके खुणे वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान भितर सरता आनी दुसरीं आमच्या जिवितान भितर सरतात. आतां देव आमचे मदें आसा काय? देव आमचो मोग करता काय? देवूय आपले गोठ आमकां उक्ते करतलो जाल्यार खुणा वापरता. देवाक केन्नाच कोणें पळोवंक ना. खुणा वरवीं देव आनी ताचो मोग आमकां उक्तो जाता. आदल्या करारान जिन्साच्या खुणा वरवीं देव इस्रायल पोरजे लागीं उलयलो. गोडण्यां वरवीं देखीक तांबड्या दोर्यांतल्यान पांय भिजोय नासतना इस्रायल पोरजेक देव इजिप्ताच्या गुलामपणांतली सोडयता. देव तांकां आपूण सोडवणार म्हूण कळयता. वस्तू वरवीं अरोन्यान जायते पावटी तंबूचेर एका कुपा वरवीं आपल्या आसण्याची खबर देव इस्रायल पोरजेक दिता. नव्या करारान आपल्या पुता जेजू वरवीं देव उलयलो. आपल्या जिविता, उतरां आनी कोरण्यां वरवीं जेजू आमकां बापाची खुणा जाता आनी देवाचो मोग खुणा वरवीं वाचूंक शिकयता. पूण ह्या सगळ्या खुणावन जेजूच बापाची व्हडांतली व्हडली खुणा. बापाची खबर सांगून पातक्यां ल्हाना सवें आपलो मोग अपुरबाय दाखोवन जिन्साच्या पिडेवंतांक बरें करून बाप कितलो दयाल काकलुतसार तें जेजू दाखोळ करता. जेजू बापाक संवसारांत हाजीर करता. जेजूक जाय आपल्या जिविता वरवीं मनशांनी बापाक वळखलो. आतां आमी ल्हानशें देवाचें उतर वाचुया. जुआंव 14 वड 8 ते 9. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका पोर्तिपाल केलो. फिलीप, इतलो वेळ तुमचे सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना? जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता? देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हें देवाचें उतर एका ल्हानशा चोलचित्रा वरवीं पळोवया. Lord, we do not know where you are going. How can we know the way? They were troubled at his announcement that he would soon depart, and they were even more confused and upset that they did not know the way to where he was going. Jesus calmed their fears by telling them, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Then Philip, one of his other disciples, excitedly said, Show us the Father. Show us God, and that will be enough. Jesus replied, How long have I been with you, and you still do not know who I am? If you have seen me, you have seen the Father. And Jesus did just as he said he would. He died in order to build a bridge between earth and paradise. He died to make a way for all of mankind to be saved from sin and death, and to be brought into the kingdom of heaven. Jesus truly is the way, the truth, and the life. आपूण बापाची खुणा म्हूण जेजू फिलिपाक सांगूंक सोदतालो आनी फिलीप ही खुणा वाचूंक नकळो देखून जेजू ताचेर शीण करता. खुणा आमच्या जिवितान उपयोगाच्यो जातात जेन्ना आमी त्यो वाचूंक शकता. देवाचो मोग आमी नियाळटल्याव
अणभवतले जाल्यार कुणा वाचपाची गरज. तेच परी देवाक आमी एक सोबा कशी वाखाणटले जाल्यार कुणा वापरपाची गरज. शांती दिवप, हात वयर काडप, गायन करप आदी. ह्याच खातीर कुणाचें मोल आमी शिकूंक फावो. जेजू उदेशी देव आमचें मोदें आसा, आमकां पळयता, सांबाळटा आनी आमचो सोडवणदार म्हूण कळयता. आतां आमी क्रिस्ती धर्माचे संस्कार व साक्रामेंत पळोवया. सेवा धर्मान संस्कारांनी आमी खेरीत भाशेन देवाक वाखाणटा. कितले साक्रामेंत आसात? 7. पवित्र स्नान, क्रिस्त प्रसाद, तिरावणे संस्कार, प्राचीत संस्कार, पिडेस्तांची मागणी, देव मुनियाऱ्यांची संस्कारणी आनी लग्न संस्कार. पवित्र स्नान, मुखेलपणां उदक. उदकाक 2 गूण आसात. एके वाटेन उदका वरवीं मरण येवंक शकता, दुसरे वाटेन उदका वरवीं जिवीत येता. हेंच पवित्र स्नानांत घडटा. एके वाटेन मनीस पातकाक मरता, दुसरे वाटेन तो पुनर्जीवन जालेल्या जेजू बरोबर नव्या जिवितांत भितर सरता. क्रिस्त प्रसाद, मुखेलपणां उंडो आनी सोरो. जेवणा वरवीं आमी वाडटाव, गोड जाताव, दिसा दिसपट्टो आमचो वावर करूंक आमकां बळ मेळटा. हेच परी क्रिस्त प्रसादा वरवीं आत्मीक जिवितांत वाडोंक तोच जेजू आमचें जेवण जाता. तिरावणे संस्कार, मुखेलपणां तेल. तेला वरवीं गोटाय मेळटा, बळ मेळटा. तिरावणे संस्कारांत तेलाचे खुणे वरवीं पवित्र आत्मो नवें बळ दिता, थीर करता, घोट करता. प्राचीत संस्कार, मुखेलपणां हात विस्तारप. हे खुणा वरवीं देव पातकी मनशाक बक्षिता म्हूण आपले हात विस्तारून पाद्री पातक्याक सांगता. पिडेस्तांची मागणी, मुखेलपणां तेल. तेला वरवीं न्हंयच मनीस गोड जाता, पूण बिगडलेली भलायकी ताका परत मेळटा. पिडेस्त मनशाक तेल लावन आपली पिडा बरे भाशेन सोसूंक पवित्र आत्म्याचें बळ येता आनी केन्ना केन्नाय कुडीची लेगून भलायकी परत मेळटा. देव मुनियाऱ्यांची संस्कारणी, मुखेलपणां तेल आनी हात विस्तारप. देव मुनियाऱ्याचे संस्कारणेंत उमेदवारांक तेल लावन तांचे हात तेलान भरून गोवली बाब तांकां खेरीत भाशेन देवाक भेटयता, पवित्र सोबेचे सेवेक विंचून काडटा. लग्न संस्कार, मुखेलपणां न्हवऱ्या व्हंकलेची कबलात. हे कबलाती वरवीं 2 वांगडी एकठांय जातात, एकामेकाक कितें ना कितें दितात, घेतात. लग्न संस्कारान अकोल न्हवरो कबलात करून मरो पर्यंत एकामेकाक विश्वासी रावतली म्हूण उतर दितात आनी एकामेकाची जातात. जेजू दर एका संस्कारान चालत्या खुणा वरवीं आमकां मेळटा. ह्यो खुणा समजूंक आनी तांच्या वरवीं ताचो मोग आमचे सवें ओळखूंक घेवंक आमी सदांच जेजू लागीं मागुया. मनशाच्यो गरजो तरेतरेच्या खुणा वरवीं आमकां पळोवंक मेळटात. हो दादलो सामको उपाशी दिसता, ताका आमी जेवण दिवंक जाता.
ही बायल रडटा, तिका आमचो सांगात दिवंक जाता. हो भुरगो गरीब, ताका आमी नेसोण दिवंक जाता. हे भाशेन आमी मनशाचें जिवीत कुणा वरवीं वळखून तांकां आदार दिवया. आयचो हो पाठ संपोवचे आदीं आयज आमी कसलो दीस समोरुमता? आयज शेपाय शेमायचो दीस. आयच्या दिसा आमची पवित्र सभा सांत जोकी आनी सांत आना सायबीण मायची आवय बापूय जेजूची शेपाय शेमाय हांचो दीस वो फेस्त समोरुमता. हांव सगळ्या भुरग्यां लागीं मागतां, तुमचे शेपाय शेमायक खंय आसूं दी हो पाठ पळोवचे उपरांत वचून विश करचो. जाता जाल्यार कितें गिफ्ट दिवचो, ना जाल्यार तांकां च्या घालून तांचें च्यायेचें कॉप तरी वो जेवण घालून तुमी वचून तांकां आयच्या दिसा दिवचें. तीं खूब खुशाल जातलीं. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस आवडेता आनी हें गीत घालून हो आयचो पाठ सोंपयता.